ओके प्रतिमा आज 5वो दीस सध्या कितें आसा स्टेटस? आज 5वो दीस आमचो भाव यंगस्ट MLA ऑफ सानांद्रे and the youngest MLA of Goa, Viresh Borkar, who represents Saint Andre constituency. आज 5 दीस जालो तो उपोशनाचेर आसा, हंगर स्ट्रायकार आसा. ताजे वायटल्स हालपा लागल्या, डॉक्टर येवन वचपा लागल्या. आनी फॉर वॉट रिजन ही इज ऑन हंगर स्ट्रायक? ही इज ऑन हंगर स्ट्रायक. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ही हॅड गॉन विथ हिज पीपल टू द TCP डिपार्टमेंट. प्रोटेस्टाक तो गेल्लो सांगपाक की 39A स्क्रॅप करा. कित्याक स्क्रॅप करा? कित्याक जे आमचे गोंय आसा, आमचे पुर्वजांनी जे राखून दवरिल्लें आसा ताजें निसंतन करनाकात. जे आमचे पुर्वजांनी आमकां रानां, भाटां, शेतां, दोंगर, आमचे दर्या जे सांबाळून दवरला ते कॉन्क्रीट जंगल करनाका. जे 60% गोंय काबार जालां उरलां तें आमकां माणकुलें गोंय ते दवरचें म्हणून तो ते स्क्रॅप करचें म्हणून तो सांगातीक घेवन गेल्लो. सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयला. सेकंड फ्लोर साकून ताका कशें PI जो विजय कुमार चोडणकर आसा आनी ताजे कॉन्स्टेबलान कशें ताका ओडून हाडलो, तकली सकल पांय वयर. एक MLA अशी त्यांनी ट्रीट केला जाल्यार चिता एक कॉमन मनशाक कितें करतलें? हांव जेन्ना आदोगासी शिकतालें तेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन वॉज माय फेवरेट सब्जेक्ट आनी तितून डायरेक्टली दिल्लें आसा की एवरी इंडियन हॅज गॉट द रायट टू प्रोटेस्ट एंड वेन एवरी इंडियन हॅज बीन गिवन द रायट ऑफ प्रोटेस्ट यू आर नोबडी टू सप्रेस. आनी आय वॉन्ट टू नो दॅट नो आमी हांव सांगता ते भाशेन विरेशाचें कितें आसा, विरेश हांगा पर्सनल गेनाक लागून ना. आपल्याक कितें फायदो आसा वा आपली भाटां, आपली शेतां वा आपले रानां सांबाळपा खातीर तो हंगर स्ट्रायकान ना. एक इन्स्पिरेशन, एक आयडल जाल्लो आसा तो यंगस्ट MLA and the first MLA in the history of Goa who has sat like this for 5 days. Now today is the 5th day for hunger strike because he loves Goa. He doesn't want our environment to be destroyed. वायट दिसता की आयज इतले तरी BJPचे आयज मंत्री बीन आसा. काल CM आनी म्हाका दिसता कोण एक सुभाष शिरोडकर येवन गेला आनी म्हाका दिसता जोशुवान एक केला कंडेम केला. पूण ताज्या भायर इतले मिनिस्टर आसा. आनी तुमकां वायट दिसना म्हणल्यार तुमकां गोंय काबार जालें जाय, तुमी कित्याक ताका सांगात दिना? आनी काल CM सांगून गेलो आमकां तें नाका. आयज पळयात मरे हजारांनी बायल्यो हांगा फॅमिलीक सोडून आपले घरदार सोडून किमसां खातात हांगा. कितले किमसां खातात हांगा आझाद मैदानाचेर. ही इज अ MLA, ही कॅन बी इन हिज AC रूम इन द हावस. ही इज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. पूण ह्या लोकांक देखून खंय तरी वायट दिसलेलें आसा. आमकांय दिसलां खंयची जात धर्म जावं आयज हांवें पळयलां हांगा इट इज नॉट अबावट भाऊजन, इट इज नॉट अबावट गावडा, इट इज नॉट अबावट SC ST क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम. आयज पळयात मरे हिंदू भाव थंय वडवडपा लागला विथ हंगर स्ट्रायक आनी कॅथलीक प्रिचर्स आर कम एंड आर डुईंग प्रेयर्स ऑन हिम. दीस शोज द युनिटी ऑफ गोवन्स. वी हॅव नेवर आमकां न्ही कोणें डायवर्ट ऑर डिस्क्रिमिनेट करचें न्ही, डिफरेंशिएट करचें न्ही. आमी हांगा गोंयकार म्हूण आसा. आयज प्रतिमा देखून हांगा आयला विदेशाक सपोर्ट करपाक गोंयकार म्हणून. आनी एक सांगता आमचो मुद्दो इतलोच आसा. ताज्या पयलीं एक सांगता तुमी पळयात हो जावन आसा आझाद मैदान. हे माटयेसाची प्लेस, ही आमची पवित्र भुमी. हांगा कितें प्रोटेस्ट आसलें कितें आसल्यार आमी हांगा करता. पूण आयज माटो घालपाक लागल्या, माटो डेकोरेशन हाडून घातला. कित्याक 2 तारखेर होली आसा. म्हाका सांगा खंयचो हिंदू भाव आनी खंयची हिंदू भयण येवन हांगा नाचतली? BJPचो हांगा कार्यक्रम जावपा आसा होली. वेन आर गोवन MLA इज डायींग देर hunger, on hunger strike, how you all will be able to dance here? I don't think. हांव म्हणटा खरें स्वाभिमानीक जो गोंयकार आसा, हिंदू भाव आसा तांकांय सांगता प्लीज डोंट फॉल प्रे फॉर दीस. ही इज बी अ पार्ट ऑफ इट. प्रे फॉर हिम. आनी म्हजो इतलोच आसा की लास्ट डिमांड वी हॅव टू स्टिक टू दॅट इज 39A हॅज टू बी स्क्रॅप्ड मीन्स स्क्रॅप्ड. एंड सेकंडली जे तुमी आय वॉश करपा लागल्या CMान आतां तांकां काडून रिझर्वान घातला. CM you have to take responsibility because you are the home minister. You are the home minister and home department तुझे अंडर पडटा. पुलीस खातें तुझे अंडर पडटा. आनी पुलिसांक सांगपाक सोदता हे आमचे न्ही टॅक्स पेयर्स मनी तुमकां पगार मेळटा. डोंट बी पपेट्स. आयज सत्तेक ते आसा, फाल्यां सत्तेक कोणी आसत, बट डोंट प्ले विथ दीस. Don't do this to innocent goons. Yesterday I was with Edberg till 9:30 in his house. He's been discharged, but I'm feeling so low seeing his mother, senior citizen, giving him soup, running, cooking there, fiancé sitting there, and even his father who is a heart patient. वायट दिसता ताका कॅबेज करून उडयल्लो आसा. इट वील टेक सम मोर टायम, क्लॅरिटी येवपा जाय, वॉकिंग जावपा जाय. यू ऑल आर वेटिंग फॉर दीस फेलो विरेश टू सफर. आनी विरेशाचे फाल्यां मेल्यार तुमी कितें फुलां चडोवपा येतलीं? गॉड फॉरबीड. प्लीज तुम्ही तांकां पुलिसांक न्ही काडून रिझर्वान घातला, खंय ट्रान्सफर केल्या. वी डोंट ट्रान्सफर. आमचो डिमांड आसा सॅक डेम, टर्मिनेट डेम, सस्पेंड डेम. So 2 demands. 39A should be scrapped and these people who have manhandled our MLA, हे पुलीस जे आसा तांकां एक दुसऱ्या पुलिसाक एक सबक म्हूण जावपा जाय. तांकां सस्पेंड करपाकूच जाय. अदरवायज वील कम टू नो दिस इज तुम्हीच ऑर्डर दिल्या आनी तुम्हीच ही नाटकां करपाल्या म्हणून. थँक्यू.